फुडें कितें जालें? सद्याक आमच्या वांगडा PWDचे जे ऑफिसर आसा ते काम जे आसा ते चालू केल्लें आसा. तातूंत पळयता आसतले स्टार्टींग आमी वाल बसोवपाचो हांगा वाल बसोवपाचो काम चालू केल्लें आसा. तशेंच एंड पॉयंटार जो पायपलायन आसा ते पायपलायन कट करून थंयच्यान उदक सोडपाचें तो प्रोविजन केल्लें आसा. आनी तशेंच बाकीच्यो ज्यो GI पायपलायन्स आसल्यो GI पायपलायन्स त्यो करोडेड जाल्ल्यो त्यो करोडेड रिप्लेसमेंट जे चालू केला ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टरूय येयल्लो आसा काम चालू आसा ऑन द वे आसा. सो सगळे जे हेजे पयलू आमी जे सॅम्पल्स आसा PWD थ्रू ते घेतलेले आसा. तशेंच हेल्थ डिपार्टमेंटाचे येयल्ले आसा तेंच्यांनी सॅम्पल्स घेतलेले आसा डिफरंट हेजे कंटिन्युअसली काल पासून आमी सॅम्पल घेतल्या डिफरंट लोकेशन जे जे कडेन थोडी घरां सोडून सॅम्पल घेतलेले आसा. आनी काल कंटिन्युअसली आमी फॉलोअप करताले की खंय कंटॅमिनेट जाला काय ना तेंय फॉलोअप केल्लें आसा. एंटायर स्ट्रेच जो आसा खंय समज ड्रेनेजीन भरलेलें आसना तेय क्लिनींग करपाक लायिल्लें आसा. आनी क्रॉस पायपलायन्स आतां खुबशी पायपलायन म्हणल्यार खूब ओल्ड आसा ऑलमोस्ट 30 to 40 years ओल्ड आसा. कनेक्टिंग पायपलायन ही कनेक्टिंग पायपलायनाची आयज जाता तितली आमी रिप्लेसमेंट करतले. आनी जी GI करोडेड पायपलायन आसा ती नी UPVC पायपलायन घालतले. कित्याक कॉन्ट्रॅक्टर म्हाका दिसता ऑलमोस्ट पयलू मेज पळोवपाक गेल्यार 40 to 50 पायपलायन्स तरी रिप्लेसमेंटाक वयतली. कित्याक खुबशी एंटायर स्ट्रेचार खुबशी ओल्ड पायपलायन आसा. UPVC न्यू पायपलायन जातली. पण विदेश आतां थिंगा पळय तें हें ओपन केल्या ड्रेनेजीस आनी ड्रेनेजीसान सिवेज आहा पळय ती हितून गटरान रिलीज केलेली आहा आनी ते आख्खे फूल ब्लॉक जालेले आहा चोकअप जालेले आहा. ताका लागून चडशें हें कंटेमिनेशन जाता. तर ताका प्रिवेंशन घेवपाक आतां कितें करपाक कितें आसा खुबशीं घरांनी आतां हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन सोकपीट थोडे कडेन ना म्हणून. सो सोकपीट ना थंय आमी आतां सरपंचा कडेन उलयला की जे हें आसा म्हटल्यार MGNRI थ्रू आमी तांकां बारीकसो म्हणल्यार घरा पुरती जाता तितलो सोकपीट बांदून दिवपाचो. कित्याक हेजे पयलू कितें आसा कितलींशीं वर्सां जालीं खरें म्हटल्यार हें जावपाक जाय मात तें जाल्लें ना. पण आतां आमी इनिशिएटीव घेवन MGNRI थ्रू ते सोकपीट बांदून घेतले. प्रॉब्लेम कितें जाता समज ते उदक सोडलें नाल्यार तें मागीर कंटिमिनेशन जावपाक हें आसपाक शकता. सो ताका लागून तो एक आमी इनिशिएटीव घेता. आनी कितें आसा आमकां एक सिवरेज ट्रिटमेंट जावं आनी कितें घालतना स्पेस जाय. स्पेसीचो हांगा प्रॉब्लेम खूब आसा. कित्याक हांगा सगळीं घरां तेकोन आसा आनी त्या कारणाक लागून आमकां कितें एक मेजर प्रोजेक्ट समज घेतलो ना तो पासून घेवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाता. स्पेसूय गव्हर्मेंटाची स्पेस जावं आमकां जो जागो आसा तो जाग्याची खूब गरज आसा. आनी आमी तो आतां इनिशिएटीव कित्याक घेता कित्याक कोणाचे समज घरा लागीं मातसो पासून जागो आसना ते आमी बारीकसो सोकपीट बांदपाक शकतले. आतां दुसरो इश्यू आहा आतां सद्याक वॉटर सप्लाय हिंगा हें केलें डिस्कनेक्ट केला. पूण उदकाचे वॉटर टँकर कित्याक पावना? ना आमी कोणाक जाय पळय तांकां वॉटर टँकर पाविल्ले. आनी तशेंच बांयचे वॉटर म्हटल्यार आमी लास्ट टायम 76 बांयो ज्यो आसा त्यो क्लीन केल्ल्यो. कित्याक केन्नाय समज उदक ना जाल्यार हांगा एंटायर दोंगरी गांवांत आमकां खुबश्यो बांयो आसा त्यो बांयो आमी क्लीन करून सारक्यो नितळ करून दवरिल्ल्यो. सो बांयचे पासून उदक यूज करपाक मेळटा तोय प्रोविजन दवरिल्लो आसा. तशेंच टँकर समज एमर्जन्सी कोणाकूय टँकर जाय थोड्या कडेन बांयो ना जावं दुसरे कडेन तांकां टँकर आमी अवेलेबल करून दिला. आमी काल पासून प्रायवेट पासून टँकर आमी हें केलें. काल PWD हॉलिडे तांकां टँकर धाडपाक मेळनासलो पूण आमी प्रायवेट पासून टँकराचें अरेंजमेंट केल्लें. आनी कोणाक समज गरज पडटा कोणाक आमकां सांगलें आनी तांकां आमी तो टँकर अवेलेबल करून दिलो. एक मिटींग घेवची खास करून पंचायतीन तांच्या कडेन मिटींग घेवची ऑफिशियल आहा PWD जे हेल्थाचे ऑफिशियल तांकां सगळ्यांक आपोवन लोकांक हें अवेरनस करचें म्हणून कितें जालां एक्झॅक्ट कितें जालां कित्याक लागून जालां. सद्याक तरी हेल्थाचे ऑफिसर येयल्ले आसा आनी ते डोर टू डोर भोंवन घरांनी लोकां कडेन मेळोन तांकां अवेरनस करता. तांकां सांगता की कशें उदक बॉयल करून पिवपाक जाय जावं बाकीचे जे प्रिकॉशनरी मेजर्स जे आसा ते कशें करपाचे हे ते हेल्थाचे ऑफिसर्स जे आसा ते काडटा. आनी आयज आमच्या पंचायतीन लेटर काडलेलें आसा की जॉयंट मिटींग घेवपाची सगळ्यांक घेवन. आनी PWD ऑफिसर जे आसा ते हांगा सायटीर आसात तशेंच हेल्थाचे येयल्ले आसा. सो आमी तांकां घेवन जॉयंट जे इन्स्पेक्शन मिटींग आसा ती घेतली. इन्स्पेक्शन्स तरी जाल्ली आसा सगळीं पण आमी जॉयंट मिटींग एक पंचायतीन घेतली. थँक्यू.